दर्यादेग वाठारांत वाडिल्ली बेकायदेशीरपणां बंद उडोवपाक पर्यटन खात्यान वेगवेगळी कडक पावलां उबारल्यात, अशी म्हायती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. गोंयच्या दर्यादेगांचेर चलपी नियंत्रणांत हाडपाक फावो तितको पुलीस फांटो नाशिल्ल्यान साबार प्रश्न उबे रावल्यात. तशेंच दर्यादेग वाठारांत चलपी डान्स बार बंद उडोवपाक जाय, अशें तांणी म्हटलां. The coastal belt, illegalities in this sector on the rise. So whether it is touts, massages and other things happening on the coastal belt, आमी डीजीपी कडेन मिटींग घेवन ऑलरेडी त्या इलिगलिटीचेर एक्शन घेवपाक लायलें. स्पाज, इलिगल स्पाज, बाकीचे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान डायरेक्शन दिल्लें आसा. Now things which are not in taste, whether it is dance bars, whether it is prostitution or anything which is happening illegality, म्हाका दिसता very strong and firm decision and hand is required, which we have spoken to the Chief Minister, and Chief Minister also has given directions for acting on this. अशें जावंक शकना की जेन्ना आमी गोंय एक वर्ल्ड डेस्टिनेशन दाखोवंक सोदता, असल्यो गजाल्यो गोंयांत चलतल्यो. हें सगळें बंद जावपाची गरज आसा आनी ताबडतोब बंद जावपाची गरज आसा. स्पेशली डान्स बारा खातीर हें सुरू जालां आनी डान्स बार हे सगळे कोस्टल बेल्ट आसा. लास्ट टायमूय सांगला, महफील म्हणून तो मनीस भितर आसा, बार अजून चालू आसा म्हणून. बंद जावपाची गरज आसा म्हणून. आनी पुलिसेकूय सांगलां, जायना जाल्यार जबाबदारी पुलिसेची आसता खबर काडपाक कित्याक जायना काय म्हणून. So I think whether it is illegal spas, illegal dance bars, everything needs to close down if we need Goa as a proper tourist capital of the country, as what the Chief Minister wants it to. गाडी कोण चलयतलो ताजेर एक्शन जावपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान ताबडतोब एक्शन घेवन ताका भितर उडयलो, but somebody who is driving should be a responsible citizen of a country मरे. हांगा येतलो कोण दिल्लीवालो, हांगा गाडयेन बसतलो, चलयतलो आनी दर्यादेगेर जाय तें करतलो. म्हाका दिसता एक्शन घेतलां, पूण न जावचें म्हणून आमी इंटिग्रेटेड बीच मॅनेजमेंट प्लॅन जो हाडटलो, हातूंत खुबशे एडिशनल तुटी आसतल्यो, which we will ensure are there to safeguard the interest of the beaches and the people on the beaches. Tourism police कमी पडटात सर, टुरिझम पोलीस अशे कमी incident पडटात. येतात. टुरिझम पुलीस अजून पर्यंत जाय तरेन जायना म्हणून ताजे खातीर tourism, whether it is security force, PSF आमचे जे आसा, प्लस तांचो डीवायएसपी एक टुरिझमाकूच आसता, प्लस पुलीस फोर्साचें कॉर्डिनेशन आसता. पुलीस फोर्स अजून पर्यंत खंय तरी in terms of man power कमी पडला, which we have asked CM to give us dedicated staff which will coordinate with our department and our security force to ensure compliance of this type of